Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Goa tops the country in the cases per million, higher than national average, and the ineffectivity percentage too, as it is all set to move into a statewide curfew. Health Minister admits mistake not to have enforced lockdown earlier. Goa Forward accuses North Goa PDA Chief Francis Silvera of corruption in PDA, says it has phone recordings, asks him to clarify. After drugs, looks as if Goa has become a hub for gold smuggling too, as third gold smuggling case booked within a fortnight today. Total gold seizures of Rs 2.31 crores in 2021. Now for the news in detail. Goa tops the country in cases per million. We are higher than the national average after reporting a whopping 70,898 cases. This is 55,034 cases higher than the national average. Goa also reported 55 deaths, even as India reported a record-breaking 4,000 plus deaths due to COVID-19 in the last 24 hours. The country also reported more than 4 lakh cases for the consecutive 4th day in a row. Here are the details. Active cases saw a steady increase, reaching 36.45 lakhs. The national recovery rate has further dropped to 81.94%. Active cases comprises of 16.96% of total cases, and fatality rate make up 1.9% of total cases. Here are the top 15 states which are reporting cases per million higher than national average. Goa is in top position and has reported a whopping 70,898 cases, followed by Delhi 69,097 cases, Ladakh 51,979 cases, and Kerala 51,117 cases. National average is 15,864 cases. Goa has reported 55,034 cases more compared to national average. 8 states reported 71% of the new cases. Those are Maharashtra with 54,022 cases, Karnataka 48,781 cases, Kerala 38,460 cases, and Uttar Pradesh 27,763 cases. Samip Narvekar for Goa 365 from Panaji. Goa Forward on Saturday accused Santander MLA and North Goa PDA Chairman Francis Silvera of corruption in the PDA. Its Santander leader Jagdish Bobe said that he had evidence of a controversial call recording where 2 persons, including a MLA, are trying to settle a land deal in Para and Arpora Nagwa. He asked Silvera to prove that the MLA in the call recording is not him and come clear on the land deals mentioned in the call recordings. Here's more. Jagdish accused Silvera for doing settings in the NGPDA. They accused Silvera for taking 1 lakh commission per bungalow for approvals. First listen to telephonic conversation and then allegations raised by Bobe. हांवें म्हणलेलें तुका पूण तूं आयकना पळय हांव गरीब मनीस म्हूण सांगता तेला म्हाजे पयशे ना न्हू रे बाबा म्हाका आयकना ना कितें करूं सांग म्हाका पळय न्हू मातशें हें करतालो आनी एक 5-10 हें करेन मातशें करून उडयत कित्याक बाबा इतलें ना रे आहा जाल्यार हांव घेवपाचो हें तूं इतलेंच न्हू मागीर म्हाका तें फायनूय भरची पडटा न्हू फायन कितलें 65,000 कितें तें आसा पळय हेजेर येवन सगळें भरूंक नाका म्हाका मागीर अरे बाबा बाबा भरूंक नाका मागीर म्हाका ना म्हणटा रे बाब कितें इतलें ना रे बाबा ताका लागून मातशें पळय सुच रे पळय सराक तुका आयडिया सांगल्या कळ्ळें तुका म्हाका म्हज्या आयडियाचें तुका हांवें सांगलां हय जाणा जाणा हें सराचें एक दीक आनी सोपय तुका पयलीं सांगता तुका जाय तें तशीच उरतली आतां खंयचेंय जर हाड आनी काबार करेन सोपय चड दीस रावूं नाका मागीर परती जर आनी त्रास जालो मागीर केन्ना हें करूं तूं म्हाका फाल्यां हाडून 1 लाख आख्खूच दिवचें पडटा आख्खें दिवचें पडटा एक 50 घे न्हू मागीर ते लिमाणे पेपर दितात तेन्ना मागीर 50 मागीर नाका तूं म्हाका कितें करता तें कर
आल्यार चड उलोवं नाका तुजें कितें आडपाचें सांग तूं वच म्हाका चड उलोवपाचें हांवें चड उलोवपाचें म्हाका कांय ना. हांव कितें म्हणटा जाणा फाल्यां एक पावना सारून दिता बरें दी तूं आनी उरलेले मागीर पेपर पेपर तो ह्यातील पेपर बरें हां घेवन यो. फाल्यां केन्ना कितें जायना सकाळचो म्हाका फोन कर. हाजो अर्थ कितें जाता एक म्हणजे सर एसेंब्लीन आसा कोण सर तो खबर ना तो सीएमाचे उलयता सराक म्हणटा सीएम सराक म्हणटा काय बाबा आमच्या PDA चॅरमॅन फ्रांसीस सिल्वेराक सर म्हणटा कळना. एक दुसरें हाजे पयशे घेतल्या काम जायना म्हणून रिटर्न करता सगळें बरें आसा निमाणो ब्लॅकमेल करता लास्ट तुका इल्लीगल नोटीस काडटा म्हणून तूं ब्लॅकमेल करून तेजेकडे पयशे घेता तुका PDA ह्याच कामाक जाय आशिल्ली. काल पयर आमच्या थंय आनी एक एक्सपोज केला सिल्वेराची प्रॉपर्टी आसा पिलार भाटी हिल म्हणटा थंय हिल तो थंय राजबीत हिस्टोरीक व्हॅल्यू आसा थंय आतां राजबीत आमचे कदंबा पोर्टा वयल्यान ओल्ड गांव वताली थंय हो हिल कटींग करतालो लॉकडावना टायमार तोय व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आसा. आनी हो सर जो दुबय गेला म्हणटा दुबयच्यान आपोवपाचो हांव आतां एक पब्लीक तुमच्या थ्रू मिडिया सिल्वेराक चॅलेंज करता सिल्वेराक सांगता तुजो पासपोर्टाची कॉपी काडून दाखोवच्यो म्हणटोय तूं खरोच दुबय गेल्लो जाल्यार तूं सीएम न्ही कित्याक आमीय कन्फ्यूज जाले मातसो एसेंब्ली आसा म्हणटकूच सीएम काय TCP मिनिस्टर काय सिल्वेर काय म्हणून पूण हे दुबय गेला म्हणटा ताचेर तो एविडन्स मेळटलो कोण मनीस तो. हे म्हणटा आपणाचे सेपरेट स्टाफाक सेपरेट दिवपा जाय PDAच्या ते भालचंद म्हणून कोणाचें नांव घेता आनी लास्ट सांगता कितें भालचंद्राक सांगून तुका नोटीस काडूंक लायता सगळे मिळून मिसळून खावपाचे. सो हांव आतां एक डिमांड मागता अपील करता आनी डिमांड सीएमा कडेन नाजाल्यार हांव अशें समजता की बाब प्रमोद सावंत हांकांय शहर आसा म्हणून नाजाल्यार हांव डिमांड करता हाका इमिजिएटली सॅक करचो फ्रांसीस सिल्वेराक आनी विश्वास घारसेक आनी ताचेर इन्क्वायरी कमिशन बसोवचें. आनी जर हें काम जायना जाल्यार आमी फुडले लिगल ओपिनियन घेवन आयदर आमी हायकोर्टान वतले नाजाल्यार विजिलन्साक वतले पूण आमी विजिलन्साकूय मानून तितलो विश्वास ना कित्याक विश्वासानूच विश्वासघात केला हांगा PDAन रावन. Irshad Sheikh for Gua 365 from Panaji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Goans were seen rushing out of their houses to buy stuff early morning on Saturday, even though Chief Minister Pramod Sawant's 15-day curfew says that all shops will be open in the morning section. People were crowding groceries, fish and chicken shops without any thought of social distancing or masks. Here's more on this. Government had appealed people not to go out for panic buying, saying all essentials will be open from morning 7 till afternoon 1. Pharmacies and hospitals would also be open and takeaways allowed. Despite this, people went out to buy groceries and chicken and fish. Look at the Gua Bagayadar market in Ponda. Police were forced to shut vegetable and fish market at Ponda to avoid crowd. आज तुम्ही पळयतात गोवा बागायदार जे ओपन आसा आनी सीएमान ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा की एसेन्शियल गुड्स आसा ते बंद जावचे ना म्हणून तरी आसतना आज लोकांची इतली गर्दी आसा की लायन जी आसा ती गोवा बागायदार ती फिश मार्केट पर्यंत लोकांची लायन आसा. अशें कळना की खरेंच बंद जातलें काय कितें कर्फ्यू लायिल्लें आसा बंद काय केल्लें ना
सरकारान बंद केलें ना, पूण लोक अजूनही गर्दी करतात. कित्याक गर्दी करतात हें कांय कळना. सगळें ओपन आसतलें तरी ह्या लोकांक गर्दी. हो आपूण जावन स्वताक जो व्हायरस आसा तो आपूण ओडून घेवपाचें हें लोक काम करतात सध्या आतां. अशें दिसता की आनी कांय ओपन उरचें ना, हे 15 सारकें बंद जातलें अशें पळोवपाक दिसता. मार्केट ओपन आसा, मार्केट फीश मार्केट ओपन आसा, तशेंच आंब्याचें मार्केट सगळें मार्केट ओपन आसा. पूण लोकांची इतली गर्दी आसा, कित्याक गर्दी कांयच कळना. पूण लोक आपले डिस्टन्स कांय दवरनात, कोणें मास्कूय घालनात, कितें म्हणून कांय कळना. लोक स्वता आपूण जावन व्हायरस ओडून घेवपाचें हें सोदतात. गोवा दिसपाय रिपोर्टर कृष्णा नायक, पुणेच्यान. Now take a look at market in Vasco. The path in market is narrow. The shops are congested. There is no proper way to move in market. Still people were seen roaming in crowds into the Bagaidar and surrounding shops. तुम्ही पॅनिक जाऊ नका. शॉपा डेली ओपन असलेले पॅनिक जाऊ नका. तुम्ही जितले गर्दी करतात तुम्ही तितलो कोरोना स्प्रेड करतले. हो लॉकडाऊन चेन ब्रेक करपाक केल्लो आसा ताकी तुम्ही लोकांच्या संपर्कात कमीत कमी येवपाक जाय म्हणून. पण तुमकां काय समजून येना, पण तुम्ही जितले जाता तितले गर्दी करपाक लागला. सो पहिले हात जोडून तुमकां रिक्वेस्ट करता, तुम्ही बेगीतल्या बेगीन ही जागा खाली करात आणि वचात आपापल्या घरा. नाजाल्यार मागीर पुलीस एक्शन जाल्यार पुलिसांक ब्लेम करतले. सो सगळ्यांक हात जोडून रिक्वेस्ट करता, पॅनिक बायींग करपाचें न्ही. शॉपां ओपन आसतली, जाय जाल्यार सामान व्हरपाचें. तुम्ही जितले गर्दी करतले तितलो कोरोना स्प्रेड करतले. तुमकां दिसत असेल एखादें की तुम्ही सामान व्हरपाक आयला, पण वता आसतना तुम्ही घरा आपल्याक कोरोना घेवन वतले. सो तुमच्या जाणट्या खातीर, तुमच्या भुरग्यां खातीर प्लीज रिक्वेस्ट करता की तुम्ही पॅनिक बायींग करनाकात, एकामेकाच्या संपर्कान येनाकात. जर ग्रोसरी विकपी दुकानां जर 1 पर्यंत उक्ती आसतली जाल्यार आयज गर्दी करपाची गरज ना. गोवा बागायतदार संस्था जी आसा, आमची बाजार जे आसात, आमची सुपरमार्केट जी आसात, ही त्या ग्रोसरी विकता. आनी तेका लागून सरकाराच्या ह्या सांगण्या प्रमाण आमची दुकानां जी आसात, सुपरमार्केट जी आसात, ती दनपारां 1 पर्यंत 15 दीस आनी मुखार चालूच आसतली. तेका लागून लोकांनी कृपा करून गर्दी करची न्ही. व्हडल्यो लायनी लावन क्यू करून बाजारा भितर वचपा खातीर, खरेदी करपा खातीर गर्दी करची न्ही. हांव सद्या वास्को मार्केटान आहा, मार्केटा भायर आहा. फाल्यांच्यान गव्हर्मेंटान 15 दीस लॉकडावन दवरलेलें आहा. स्टेट कर्फ्यू लायिल्ली आहा. सकाळचे 9 ते सकाळचे 9 स्टार्ट जातले. पण आज बाजारान इतकी गर्दी पडल्या, खंयच्या शॉपाचेर सोशल डिस्टन्सींग ना, कांय ना. आज इतके लोक आपल्याक 15 दिसांक सामान जाय तितकें भरून घेवन वयता. पूण लोकांचे कांयच सोशल डिस्टन्स मेंटेन कांय करिना कोण. शॉपवाले बी तांकां कांय सांगना. इतकी गर्दी जाल्ली आहा. पूण गव्हर्मेंटान एक ग्रॉसरी शॉप फाल्यां ओपन दवरलेलें आहा 7 ते 1 पर्यंत. तरी पूण लोकांची गर्दी. हांव श्यामचारी, गोवा 365 वास्कोच्यान. Same situation was witnessed at Sawadde, Kurcharam and Bicholim. People were seen standing in queues. People were seen involved in panic buying.
आज कुलचडी मार्केटात पळोवपाक गेले जाल्यार भरपूर गर्दी दिसती पडली बरी एसेन्शियला बरोबर अनेक शॉपांची फार्मासी आसा गर्दी बागायतदार गर्दी मार्केट चिकन घेवपाक नुस्तें घेवपाक अशी अनेक कडेन खूब गर्दी दिसती पडली की आज खरो दिसलो बाजार सो दिसलो सरकारान कर्फ्यू डिक्लेअर केलो फाल्यां तरी पूण सरकारान ऑलरेडी सांगता कर्फ्यू बी सांगला की एसेन्शियल आसतले तरी पूण आज दीस गर्दी पळयल्या दिसता हो कोरोनाक एक आपोणशें दिसता अशें तर लोकांनी तर टॅम जाल्या खंयचे कितें करता टॅम जाले जाल्यार हाजो परिणाम आमकां कुडचड्यार सावड्ड्यां भितर पळोवपाक मेळटलो कित्याक कोरोनाचे केसीस सावड्ड्यां भितर कळटा गोंयाकूय वाडटा देशाकूय वाडटा आनी जेन्ना आमी मार्केटां येतात तेन्ना म्हाका दिसना की कोण पॉझिटीव कोण नेगेटीव आमी पळयना जर तर अशें जालें लोकांचें टॅम जालें जाल्यार हाजो परिणाम येता त्या काळा भितर पळोवपाक मेळटलो लोकांनी टॅम जावचे न्ही अशें सरकारान ऑलरेडी सांगलां तशें MLA आसा चेअरपर्सन आसा तांच्यान ऑलरेडी क्लियर केला की टॅम जावचे न्ही कोणी भायर सरताना काळजी घेवची जिवाची काल पसून आपले प्रमोद सावंत जे आमचे CM ताणें डिक्लेअर केलां की कोणी टॅम जावचे न्ही एसेन्शियल चालू आसतलें तरी पूण लोकांचे टॅम जावपाक ना त्या काळा भितर कळटलें की केसीस कशी वाडटा त्यो आनी डेली जो आंकडो आसा जो सावड्ड्याकूय आंकडो आसा जो गोंयचो आंकडो आतां वाडत आसा हो आंकडो देंवपाक जाय त्या खातीर आमी सगळ्यांनी एकवट करपाक जाय अशें CM सदां आता गोवा तशे फावटी प्रौढ सावड्डेकर कुडचडीच्यान. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. At present, there are more than 2,500 COVID-19 cases reported by the health center in Madgaon. During such times, there are some places, if put to use, it can reduce the pressure on hospitals. Such list of places has been submitted to the Chief Minister in a letter by the Madgaon Shadow Council. Margao Municipal Chief Officer had appealed to people to come forward in bid to provide additional facilities for treatment of COVID-19. Acting on the call, Margao Shadow Council convener Savio Coutinho showed 3 places in Margao. The area acquired for pick-up stand in Malbat Hall at MMC Ground and BPS Club at Pajifon Margao. He has sent this list to the Chief Minister. Listen to what Savio has to say. पयली सुवातेर एक प्रिमायसीस आसा ग्राउंड प्लस 1 प्रिमायसीस मालबाट अपोलो हॉस्पिटला फाटल्यान थंय कितलेशे रूम आसा आनीक आमचें सजेशन की ते इमिजिएटली ताब्यान घेवचे आनीक तांकां एटलिस्ट एक कांय न्हू म्हणल्यार एक वॅक्सिनेशन सेंटर पूण करपाक मेळटलो हे प्रिमायसीस जे आसा ते कोणा अंडर आसा ते म्युनिसिपालिटी सुद्दां आमकडे खबर आसपाना पूण एक्चुअल ओनरशीप इज ऑफ मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल सो चीफ ऑफिसर हॅज टू टेक ओवर इमिजिएटली and set up some facility related to COVID here. Secondly, आमचे कडेन MCC हॉल आसा MCC हॉल मडगांव येता सगळ्यांक खबर आहा इट इज कॉमन नॉलेज की हे 40,000 लँड सुमार जें आसा 40,000 स्क्वेअर मिटर्स ते म्युनिसिपल ओन्ड पूण म्युनिसिपालिटी कडेन कसले डॉक्युमेंट्स ना आपले ते मोडपाक पूण ते बाजून दवरून चीफ ऑफिसरान जाता जाल्यार त्या मॅनेजमेंटाक एक हें करचें रिप्रेजेंटेशन करचें की तांचे हॉल आसात व्हडली हॉल आसात त्या हॉलानूय कितें सेटअप करपाक शकता कोवीड फॅसिलिटीज कित्याक जे सायडीन ESI हॉस्पिटल आहा तें ऑलरेडी फूल जाल्लें आसा आनी लोकांक त्रास जाता ती एडमिशन मेळपाक आनी ते लागीं जाल्ल्या कारणाक एक बऱ्या पडटलें हे दोनी फॅसिलिटीज मॅनेज करपाक ताजे भायर BPS क्लब आसा BPS क्लबान एक हॉल आसा तेजे भायर एक व्हडलें स्ट्रक्चर आहा विथ कवर आनी ह्या शेल्टरानूय ह्या प्रिमायसिसानूय बी एक कोविड फॅसिलिटी सेटअप करपाक जाता. Sandeep Tayakar for Goa 365 from Margao. The Goa Customs recovered 10 gold tola bars and 1 gold chain concealed in the check-in baggage of a passenger who arrived from Sharjah by Air Arabia flight number G9492, which landed at the Daboli International Airport. This is the third gold smuggling case booked by the Customs within a fortnight. Customs have seized gold worth rupees 2.31 crores in the year 2021 so far. Here's more on this. The gold weighing 1.175 kilograms valued at 49.89 lakh rupees was recovered from the Bhatkal resident team headed by YB Sahare, Assistant Commissioner of Customs. He has been booked under the provisions of the Customs Act 1962 and arrested for smuggling of gold. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. And now for the weather. Thunderstorms accompanied by lightning and gusty winds of speeds 30 to 40 kilometers per hour are very likely at isolated places in both South and North Goa districts on 8th, 9th,
10th and 11th May. There will be no large change in maximum temperature during 4 to 5 days. No weather warning for the districts on 9th, 10th and 11th May. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa365 TV and subscribe our YouTube channel Goa365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa365.